नमस्कारो. हांव चंद्रिका मल्ल्या. विश्व कोंकणी केंद्र यूट्यूब वाहिनीचे सर्व वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. विश्व कोंकणी केंद्र कीर्ती मंदिरांतले कोंकणी माणिक ह्या सरणींतू आज ईशान्य भारताचे राज्याचे राज्यपाल जावन आशिल्ले श्री पद्मनाभ आचार्य हांगेले वळख दितस. भारताचो राजकारणी आणि मणिपुरान नागालँडाचो राज्यपाल जावन आशिल्लो व्यक्ती पद्मनाभ बालकृष्ण आचार्य पीबी आचार्य म्हणून नाव पाविले. त्यांनी 8 ऑक्टोबर 1931 इस्वेंतू कर्नाटकाचे उडपींतू जन्मले. तांगेले बापय बालकृष्ण आणि आवय राधा आचार्य. पीबी आचार्यान मेट्रिक्युलेशन उडपीचे क्रिश्चियन हायस्कूल आणि महात्मा गांधी स्मारक कॉलेज उडपींतू पदवी संपादन केले. उपरांत कानून पदवी मुंबईंतू जोडल्या. मुंबईंतू त्यांनी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदाचो क्रियाशील सांदो आणि मुंबई विश्वविद्यानिलयाचो सेनेटाचो सांदो आशिल्ले. दिल्ली विश्वविद्यानिलयाचे ज्ञानोदय एक्सप्रेस कॉलेज ईशान्य भारताक येवजण केलेले कीर्ती तांकां फावो जाता. पद्मनाभ आचार्य राज्यपाल जावचे पयले भारतीय जनता पक्षाचो वेगवेगळे हुद्दो सांभाळणो आशिल्ले. 1980 इस्वींतू त्यांनी बीजेपीचो सांदो जाल्ले. 1987 इस्वींतू त्यांनी वायुव्य मुंबई जिल्हा भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष उपरांत मुंबई समितीचो सांदो जाल्ले. 1991 इस्वींतू ईशान्य भारताचो राष्ट्रीय कार्यकारी सदस्य जाल्ले. त्यांनी भारतीय जनता पार्टीचो अखिल भारत राष्ट्रीय कार्यदर्शी आणि ईशान्य राज्याचो उस्तुवारी आशिल्ले. उपरांत 2002 इस्वींतू केरळ आणि लक्षद्वीप, 2005 तमिळनाडूचो उस्तुवारी राष्ट्रीय कार्यकारी सदस्य जावन आशिल्ले. आचार्यान ईशान्य भारताचे आदिवासी जनांगाचे भुरग्यांक एबीवीपीचे माय होम इज इंडिया योजनेंतू सक्रिय जावन वावर करता आशिल्ले. त्यांनी भारतीय आदिवासी बोलीचे अकादेमीचे कार्यावळींतू सक्रिय जावन आशिल्ले. त्यांनी आदिवासी राष्ट्रीयवादी नायकाले बद्दल 10 ल्हान पुस्तक बरयला. तशेंची आदिवासीले गाद्यो, लोकवेदांतले काणयो आणि कविता प्रकट केला. 2014 ते 19 इस्वींतू त्यांनी नागालँडाचो राज्यपाल जावन नियुक्त जाल्ले. त्यावरती 2 वर्स 2014 ते 16 पर्यंत अस्साम राज्याचो राज्यपाल जावन जबाबदारी सांभाळल्या. तशेंची 2014 ते 15 इस्वींतू त्रिपुरा आणि 2017 अरुणाचल प्रदेशाचो राज्यपाल जावन उस्तुवारी घेतल्या. 2019 इस्वींतू नजमा हेपतुल्लाले अनुपस्थितीरी थोडे हप्तो मणिपुराचे राज्यपाल जावन जबाबदारी घेतल्या. पद्मनाभ आचार्य 10 नोव्हेंबर 2023 इस्वींतू मुंबई शहरांतू देवादीन जाल्ले. विश्व कोंकणी केंद्र आणि समस्त कोंकणी समुदायातर्फेन पद्मनाभ आचार्य हांगेले आठव करता ती नमस्कार.